वास्कोत जातल्या कोळशाच्या प्रदूषणाआड आणि कोळसो प्रदूषण बंद जावचे ही मागणी घेऊन काँग्रेस पक्ष काडपाशिल्ल्या रॅलीक दिल्ली परवानगी निमण्या वेळार फाटी घेऊन लेगीत खर पुलीस बंदोबस्तात ही रॅली झाली. गोवा शिपयार्डात बिरेस्तारा संरक्षण मंत्री निर्मला सितारामन येवपाच्यो आशिल्ल्यान ही परवानगी फाटी घेतिल्ली. आम्ही एमपीटीच्या व्यवसाया आड नात, पूण प्रदूषणाक लागून लोकांच्या भलायकीचेर वायट परिणाम जाता, ते खातीर ते बंद जावकूच जाय. काँग्रेस पार्टी लोकां वांगडा आसा अशें ह्या वेळार उलयतना गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकार हांणी सांगलें. काँग्रेस पार्टी ही लोकां बरोबर रावतली, लोकांचे जे जे प्रश्न आसात त्या प्रश्न आमी सपोर्ट करतले, लोकांचे कोजा बरोबर रावतले. सो हांगा वास्कोकार ह्या कोलाच्या पॉल्युशना खातीर त्रस्त आसा, कितले तेप जाले ते प्रोटेस्ट करीत आसात. सो आमच्या पार्टीनी ठरयलें की आमी ह्या कोजाक सपोर्ट करतले. पयली आमी एमपीटीच्या चेअरमॅना मेळपाक गेल्ले, पूण तो नाशिल्लो आनी तेजे सॅटिस्फॅक्टरी आन्सरूय दिवपाक शकले ना. सो त्या खातीर आयज जे वास्कोकारांनी जो कॉल दिल्लो आसा मार्चाचो, त्या कॉलाक आमी आयज हांगा येवन आमी तांकां तेको दिल्लो आसा. कारण पॉल्युशन बोर्ड जेन्ना सांगता की हांगसर एअर पॉल्युशन खूब लेवलाचेर पावल्ले आसा, त्या खातीर ह्या कॉजाक आमी सपोर्ट दिवपाक आयज हांगा आयिल्लो आसा. तुमी एमपीटी कितें बिजनस करता तेंकां आमचो ओपोज ना, पूण ते करता आसतना वास्कोचे जे नागरीक आसा लोक आसा तेंकां त्रास जावपाक ना. तेंची हेल्थ इज अ प्रायोरिटी. वी आर नॉट अगेन्स्ट एमपीटी डुईंग बिजनस हियर, बट वी आर अगेन्स्ट एनी हेल्थ हॅझर्ड दॅट इज कॉजिंग ड्यू टू द बॅड हँडलिंग ऑफ ऑर बॅड मटेरियल्स. अँड गोवा पॉल्युशन बोर्ड हॅज ऑलरेडी ऑर्डर्ड फॉर द क्लोजर, सो दे ऑल्सो शूड कीप अ वॉच ऑन दीस पॉल्युशन. गोंय सरकारान ऐन वेळार दिल्ली परवानगी फाटी घेतिल्ले खातीर काँग्रेस म्हणयारे संकल्प आमोणकार हांणी निशेध उक्तायलो. हांव ह्या गव्हर्मेंटाक चॅलेंज करपाक सोदतां, कित्याक आयज ज्या प्रमाणे ह्या गव्हर्मेंटान जो तेंचो आख्खी गव्हर्मेंट मशिनरी यूज करून आयज जो प्रेशरायज केलो आमकां ही रॅली खंय तरी ही सायलंट मार्च जी आमी काडपाची आसली ती स्टॉप करपाक लागून खुबसो प्रयत्न केलो. आयज काल रातोरात तेंच्यांनी आमचें परमिशन आसलेले ते आमचे तेंच्यांनी रिवोक केले आनी आमचे परमिशन कॅन्सल केले. आनी आयज सकाळीं जेन्ना आमी रॅली स्टार्ट करपाची आसलेली 10:30 तेन्ना हाडून म्हाका ती ऑर्डर दिला की आमी कॅन्सल केला म्हणून. बट आयज खंय तरी आमचे सगळे मुरगांवचे सिटिझन एकठांय येयलेले आसा आनी त्या कसल्याच प्रेशराचेर ना पावता. आयज सगळे जाण अजरांनी आयज भायर सरलेले आसा आनी हे जे सायलंट मार्च आसलेलो आयज एक बरो सक्सेस करून दाखयलेलो आसा. आनी हांव जसो वास्कोच्या आनी मुरगांवच्या लोकांनी जशें गोंयच्या लोकांचो विश्वास दवरलेलो आसा, जे फुडें चाललेले आसा सगळे ऑर्गनायजेशन, हांव तांकां सांगपाक सोदतां की आमी तुमचो विश्वास खंयसरूच सकयल बँड जावपाक दिवपाना आनी आमी सगळे जाण तुमच्या बरोबर रावतले आनी अशेंच तुमच्या सपोर्टाचेर आमी फूल प्रयत्न करतले. जे आयज हांगा कोल पोल्युशन जो आयज भरपूर वाडलेलो आसा तो आयज खंय तरी स्टॉप करपाक आमी फूल प्रयत्न करतले. आनी त्याच प्रमाणे आमी गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक सांगपाक सोदतां, जे तुमी आयज हियरींग दवरलेले आसा 10:30 सुमार जे तुमच्या ऑफिसान, थंयसर खंयसरूच तुमी कॉम्प्रमायज करपाना आनी गव्हर्मेंटाच्या प्रेशराच्या अंडर तुमी बाव जावपाना. जे तुमचे डिसिजन आसा ते तुमी तशेंच डिसिजन दवरपाचे आनी गोंयच्या आनी जनतेच्या आनी आमच्या मुरगांवच्या लोकांच्या हेल्था वांगडा खेळपाचें न्हू, अशें हांव ह्या गव्हर्मेंटाक चॅलेंज करतां. आनी हे आमदार जे आसा मुरगांवचो, वास्कोचो, कोर्तालिमाचो आनी दाबोलीचो, हेंच्यांनी सगळ्यांनी फुडें सरोन हेजेर आवाज करपाचो. जो स्थानीक आमदार आसा मिलिंद नायक तो आजून पर्यंत ओग्गी रावलेलो आसा, कित्याक तो फक्त आपलो तो बिजनसाचे ताका पडलेले आसा, ताका लोकांचे पडलेले ना. तेणें ह्या कोलाचेर क्लियर कट फुडें येवपाचो अशें हांव ताका चॅलेंज करतां. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को.